आता आमी न्ही म्हारा दोंगर म्हणटा पळय नेवरा पंचायतीन थंय येयल्ली आसा आनी पळयल्या तुमी हांगासर ल्हान ल्हान झाडां हेजी म्हणजे काजूची झाडां लायिल्लीं आसा. जायतीं हांगा झाडां लायिल्लीं ती सगळीं झाडां सगळीं करपोन हांगासर सकयल माड बीड सगळें आसा चिकू बिकू सगळें हे सगळें मानकुरादाची झाडां आसलीं ती सुद्दां तळमट सगळें नुकसान अशें केलां. आमी चिकवाची झाडां. म्हाका नांव सांग तुजें. म्हाजें नांव शशिकला नायक. बरें म्हाका सांग तुका एक कितलें नुकसान जालें आसतलें? 10-15 लाखांक नुकसान जालें म्हाका. तूं 1968 तूं सांगता तुजें लग्न जालें हय तेन्नाच्यान तूं हे सगळें सांबाळटाली हय आनी सगळें तेच्या पयलीं सांबाळटा. तुजो घोव सांबाळटालो. हय तो मरोन हांव सांबाळटा आनी भुरगीं पळय म्हाजीं दिसभर कामाक वयतालीं भुरग्यांक जेवण हाडून दितालीं हांगा. हय जेवण हाडून दितालीं हांगा हें करतालीं जेवण बरें कितें तुवें मेहनत केल्या आनी तें सगळें आज जेवण खातात. माड पासून कितें आसलें पळय कितें आसा न्ही तिणी खरें म्हणलें जाल्यार ज्या रितीनी ती 3 किलोमिटरचेरसून हांगा उदक हाडून ल्हानाचे व्हड त्या झाडांक केला ल्हान भुरग्यां भशेन आनी ल्हान भुरग्यां भशेन वाडयलें आसतना हीं झाडां सगळीं जळोवन खाक जाले. तिका सामकें दुख्ख जाल्लें आसा. खरें अशें जावचें न्ही कोणाचें. वायट दिसता आमकां आमी सगळे सकयल बिकल सगळे पळोवन येयले आनी पळयलें खरेंच अशें दिसता आरे देवा इतली सगळीं घरा कडेन कुशीक आसलेलीं सगळे कोणें उजो लायलो काय कशें लागलें आमी कांय सांगूंक जायना. ऑलरेडी आगशी पुलीस स्टेशनार ऑलरेडी कंप्लेन जाल्ली आसा आनी कंप्लेन करून PSI येवन आतां ताणें चॅकींग करून तो गेला पंचनामे बी केला. तिका दुख्ख दिसता कित्याक तिणी ल्हान भुरग्यां भशेन वाडयलें जागलेलें आनी ती झाडां खाक जालीं. झाडां आवाळ्याची झाडां सगळें लायिल्लीं कितें कितें बेलाची झाडां थंय कितलीं आसलीं बेलाची थंय 4-5 आसलीं ती सुद्दां तळमट कांयच येवंक ना. कितें करपाचें खंयच्यान खंय उदीक हाडून घालतालो कितें करपाचें पुरो पळयलें न्ही तुमी की तिका खंय तरी ल्हान भुरग्यांच्या भशेन आपल्या भुरग्यांचो सांबाळ केलो तशें ह्या झाडांचोय तिणी सांबाळ केलो आनी तेज्या पयलीं दोनदा तिनदा उजो लागलेलो खंय पण इतलें जावंक नासलें. ती ताबडतोब धांवन येवन पालयल्लो खंय आनी हो रातचो कोणी तरी येवन लायलो अशें तिचो दुबाव आसा म्हणून तिणी कंप्लेनूय केला आनी आतां लायिल्ले वेळार सगळें अक्षरशः हांकां नुकसान करूंक लायला. आमचे मागणें आसा सरकारा कडेन की अशें जेन्ना कोणाचें कितें जाता तेन्ना नुकसान भरपाई दिवची कित्याक हेंच्यांनी खरेंच हांवें पळयलां आतां 3 किलोमिटर सकयल वचून नेवऱ्या पंचायती कडसून हांगा येवप म्हणजे 3 किलोमिटर आसा. ह्या 3 किलोमिटराचेर उदक हाडून ते झाडांक घालप तेजी कुयदाद घेवप राखण करप. भुरगीं खंय हांगासर तेजी शिकतालीं येवन बसतालीं खंय सांजेच्या वेळार हांगा खंय सगळें बरें करून आनी इतलें सगळें करून हें सगळें कोणी तरी जळोवन उडोवप खूब वायट दिसता. आमचें मागणें आसा सरकारा कडेन परत आनी परत ह्या नुकसान भरपाई तुमी दिवचें आनी जर कोणें अशें कितें केलां जाल्यार तेजे कडेन मागचें आसलें की बाये आमकां हें जाय अशें म्हणून हे असो उजो लावन कोणाचें नुकसान करप न्ही कित्याक तिणी पळोवंक ना आनी कोणें पळोवंक ना पूण तो वयर बसला पळय त्या देवान पळयला आनी ती आज दुख्खान रडटा कित्याक पोटच्या भुरग्याक जशें दूद पिवून व्हड करता पळय न्हू तशें हे स्वताचे रक्ताचें उदक करून तिणी हांगा ह्या झाडांक वयर काडलेलें आसा. म्हणूनच काय नासलें बाय खरें म्हणशाल ही झाडां कांयच नासलीं बेश्टी आसलीं. हें सगळें उत्पन्न आमी हांवें केलां घोव मरोन हें सगळें उत्पन्न हांवें केलां. खरें म्हणून जाल्यार फट म्हणून हांवें घोव आसतना हीच आसलीं ही तेफळां सगळीं म्हाजीं. घोव मरोन इतलें उत्पन्न हें केलां हांवें आनी खंयच्यान खंय हाडून हें करतालें. तुवें म्हणटाली तूं चिचेचें झाड बी हय चिचेचें झाड आसलें पळय चिचेचीं झाडां हीं पळय ती चीच थंय ती व्हडली चीच मारली कोणो बिणो सगळो लायिल्लो. हय बरो बाबरो कोणो व्हडली हे पळय तळमट केला तें दाखोवंक ना तेणी हे पळय कांयच ना बी सुद्दां तेचें ना. ओके